वाडी आयज आमी हांगा सगळी महिला जमले एक उमेदीचो आमचो असो उत्सव हा। आयज आमचो विठ्ठल रुक्मिणी ह्या देवाचो आयज 36वो वर्धापन दीस आसा। सकाळच्यान आमी सगळी हांगासर तयारी चालू आसा आमची। तुमी पळयता भितर गर्भकुडीन आमचें देव कार्य चालू आसा। तशेंच भायर आमची जी जेवणाची वेवस्था आहा आनी एक आमची एक बरी गजाल आसा जी आमची जाणट्यांनी प्रथा केल्या महाप्रसादाची। कित्याक आमी केन्नाच कोण भायले लोक येवन आमचो महाप्रसाद करना। आमची जाणट्यांनी प्रथा केल्या पण आमचे वाड्या वयली महिला तशेंच आमचे भाव हे सगळे मेळोन आमी मोठ्या उत्साहान महाप्रसादाची तयारी केल्लेली आहा। एकूच मातसो प्रॉब्लम जरा लायट नासली तरी सुद्दां आमच्या देवस्थानान आमच्या अध्यक्षान आनी आमच्या कमिटीन बऱ्यांतली बरी वेवस्था करून आमी उमेदीन महाप्रसाद करून केलो। कित्याक हांगा हजारो भाविकांचे पांय लागता, तीर्थप्रसाद आसता, महाप्रसाद आसता आनी हो आमचो दनपारचो कार्यक्रम आसा। रातचो आमचो जो कार्यक्रम आसा जी श्रीची पालखी तशीच आमची सुवाशिनी सगळी मेळोन जोडयांचो कार्यक्रम आहा। मंदिराच्या सबंद आमी परिसरांत आमी जोडवी घेवन आनी पालखी आमची घेवन आमी भोंवतली तेन्ना हांव सगळ्यांक एक मागता की तेंच्यांनी ह्या मंदिरान येवन महाप्रसाद तशेंच रातचो जो कार्यक्रम आसा आमचो जोडयांचो तो सगळो पळोवंक इन्वायट करूंक सोदता की हे आमचे देवस्थाना प्राचीन देवस्थान आसा आनी ह्या देवस्थानाचे आमची सगळी कमिटी जी आसा सगळे मेंबर्स आसा ह्या देवळाची आमी उदरगत करूंक सोदता। म्हाका दिसता येता त्या काळान येता ते तुमच्या फुडल्या देवस्थान तेन्ना हांगा ह्या देवस्थानाची खंय तरी बरी उदरगत जावपाची आसा। मागता सगळ्या भाविकांक आमच्या देवळाक हातबोट लावन आमच्या देवळाची उदरगत करता। तसंच हे चूक वा त्यांनी अपराध झालेला असेल पूर्णपणे क्षमा करून सगळ्यांना उत्तम त्यांनी दीर्घ आयुष्य आरोग्य प्राप्त करून देऊन सर्वांची राखण द्या, रक्षण करा, कल्याण परत तुमच्या चरणाकडे हे जे कपडे आता जे कपडे माझ्या या श्रीकांत त्यांच्या तरुणाने जे कपडे माझ्या दुर्गा मंडळी यांनी हे जे कपडे आज तुमच्या चरणाकडे तुमच्या चरणाकडे ब्रह्मस्थ संस्थानाच्या वतीन तुमकां सगळ्यांक एक निमंत्रण दिता की आयज दनपारा आमचो महाप्रसाद आसा। तसोच सांजची पालखी दिवजा आमची सगळ्यांची आसा। एक सगळ्यांक सांगूंक सोदता की आमचें हें देवस्थान जें आसा हेची खूब मान्यता लोक हांगा खूब मानता। जशें की एक एग्जाम्पल तुमकां दिता की हांगासर कोणी तरी आपल्या दोळ्याचें ऑपरेशन जावनी बऱ्या भशेन म्हूण हांगा मागणी केल्ली तेणी आपूण स्वताहून आज येवन देवाक आमच्या सिल्वर दोळे दिल्लेले आसा, पावन केलेले आहा। तशेंच आमचे अशे लोक सगळे एक वटेन आनी सामके उमेदीन हांगासर वावुरता। हांव सगळ्या लोकां कडेन एक विनंती करता की आयज सगळे जाणांनी आयचो महाप्रसादाचो लाभ घेवचो आनी रातचो पालखेक सुद्दां सगळ्या जाणांनी सहभाग करचो। धन्यवाद। आयज आमच्या ह्या ब्रह्मस्थळ वाठारांत ह्या ब्रह्मस्थळ देवस्थानाचो विठ्ठल रुक्मिणीचो 37th वर्धापन दीस आसा
ह्या निमतान आमच्या आख्ख्या वाड्यावयले सगळे घरांतले सगळे महिला, सगळे पुरुष, सगळे भुरगे सतत 2-3 राती हांगा काम करीत आसा आयच्या उत्सवाक लागून. ह्या देवूळ एक प्राचीन काळांतले 1937 हेची तेन्नासून हें देवूळ हांगा जाल्लेलें आसा आनी हें एक जागृत देवस्थान अशें म्हणटात. ब्रह्मस्थळ हे आख्ख्या आमच्या वास्को वाठारांत पयलें आनी एकदम ओल्ड प्राचीन देवूळ आनी ह्या देवळाच्या निमतान आयज आमचो जो वाडदिवसाच्या निमतान आमी सगळे हांगा एकत्र जातात आनी हांगा एक भोजन लागता. काल आमच्या हांगा वाठारांत आमचें ब्राह्मण भोजन जालें. ब्राह्मण भोजन जाल्या उपरांत दुसरे दिसा आमचो हांगा एक महाप्रसाद जाता. आयज आमचे हवन चालू आसा आनी ह्या निमतान आमच्या आख्ख्या वाठारांतले सगळे घरांतले सगळे रहिवासी सगळे हांगा येतात आनी एक बरो जल्लोशान हांगा कार्यक्रम घडोवन हाडटात. हांव तुमकां सगळ्यांक विनंती करता की आयच्या ह्या महाप्रसाद सगळ्यांनी लाभ घेवचो आनी आमच्या विठ्ठल रुक्मिणीचें सगळ्यांनी दर्शन घेवचें. मागता देवा कडेन सगळ्यांची मनोकामना पूर्ण जावची. आयज आमच्या सगळ्या ज्यो महिलांनी रातभर हांगा येवन आयज लायट ना तरी आसतना हांगा तेंच्यांनी रातभर काम करून सकाळी फांतोडेर 4 येवन तेंच्यांनी शिनून कातून लोकांचो प्रसाद करपाची हांगा तयारी केल्लेली आसा. मागता देवा कडेन तेंकां सुद्दां बरें आयुश्य लागून तेंची सगळी भरभराट जावची.